क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो कार्मेल रेडियन्स कार्मेलितांच्या ह्या अपुरबायच्या यूट्यूब चॅनलाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आयच्या दिसा आमी संभ्रमतावो 24वो आयतार आनी ह्या आयतारा 14वी तारीख सप्टेंबराची आमी संभ्रमताव फेस्त कुर्साच्या जैताचें फेस्त. हें फेस्त आमकां सुमेस्तांक भोवूच म्हत्वाचें फेस्त. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांगासर आमकां आसा तो कुरीस आनी ह्या कुर्साक आमी नमन करताव आनी वयर उबारून आमी जैताचें ते एक संकेत हेरांक दाखयताव. आनी हो कुरीस सांत हेलेनान एम्परर कॉन्स्टंटायन हाच्या आवयन 320 इस्वेंत जेरुसलेमांत सोदून काडलो आनी थंयसर कॉन्स्टंटायन रायान रोमाच्या रायान थंयसर काल्वार पर्वताचेर एक बसिलिका बांदली 335 इस्वेंत. आनी हांगासर ह्या घडयेताव न्हू सगळ्या इगर्ज मातेंत आमी संभ्रमताव क्रिस्ताच्या जैताचें फेस्त, क्रिस्ताच्या कुर्साचें जैताचें फेस्त. ह्या फेस्ता मुखांतर आमकां कळीत येता जेजूचें कश्ट आनी मरण मात्र न्ही, जेजून तें जैत जोडलें आपल्या पुनर्जिवंतपणा मुखांतर. आनी ह्या फेस्ता मुखांतर आमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो संकेत मेळटा. कसलो संकेत और संदेश मेळटा. कसलो संदेश हो जावन आसा आमी ह्या संवसारांत कश्ट अनुभव करूंक आसात, कुरीस अनुभव करूंक आसा. ह्या कुर्सा मुखांतर कशें जेजू कुर्सार मरण पावोन आमकां सुमेस्तांक सुटकाताने दिली गे, तशेंच आमच्या जिवितांतले हर एका दिसाचे ते कुरीस आमी स्विकार करून आमच्या जिवितांत जेजू संगी सांगाता मेळोन आमी आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताच्या मुखांतर आमच्या पातकाचें फारीकपण घेवचें मात्र न्ही, बगार आमी जेजूच्या कश्टांक एक जावन हेर सुकोन गेल्ल्यांक आमी जेजू थंय फाटीं हाडचें. ल्हान फोल तेरेजान सांगचे प्रमाणे म्हज्या कश्टा मुखांतर हांव हेरांच्या साल्वासांवा खातीर वावूरून आसां. हेरांच्या साल्वासांवाच्या त्या वाटेक हांव म्हजे कश्ट अर्पिता म्हणटा ल्हान फोल तेरेस. तर आयच्या फेस्ताचो नियाळ आमी करता आसतना एक संगत आमी मोतीन दवरूंक जाय. कुरीस म्हणटा आसतना आमकां सुमेस्तांक बें दिसता. कुरीस म्हणटा आसतना आमचें आंग इवाळटा, आमी भियान थरथरताव. पिडेचो कुरीस जावंक पुरो या नेगार करचो कुरीस जावंक पुरो. नेगारपण आमी थोडे फावटी अनुभव सिताव आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत जावंक पुरो. पिडा शिडा उतर प्राय आमच्या जिवितांत जावची ती लुकसाण थोडे फावटी आमच्या जिवितांत घडची ती घडितां अवघडां आनी तशेंच स्वाभावीक अवघडां घडटात. जावंक पुरो कोण एकलो रुकारतावन पडोन मरण पावता या दोरो परतोन मरण पावता, एक्सिडेंट जावन मरण पावता. हे सगळे थराचे कुरीस आमच्या जिवितांत येता आसतना आमचें जिवीत बदलता मात्र न्ही, आमी थोडे फावटी देदेस्पार जाता. पूण जेजूच्या कुर्साच्या त्या नियाळा मुखांतर आमकां एक संदेश कसलो मेळटा गे म्हण सांगल्यार कुरीस जावंक पावता एक मेट आमच्या जिवितांत साल्वासांवाक. कित्याक जेजू कुर्सार मेलो आमचे खातीर, आमकां साल्वासांव हाडचे खातीर. तशेंच आमचे कश्ट, आमची दूख, आमची करंदाय, आमच्या दिसपडत्या जिवितांतले कुरीस, कश्टी जिवीत, दुखांचें जिवीत हें सर्व आमकां हर एका रितीन फावता हेरांच्या साल्वासांवाक कारण. आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत हांवें करचें तें फारीकपण म्हज्या पातकां खातीर. आतां दोन संगती आमी मतीन दवरच्यो. कित्याक जेजू कुर्सार हुमकळोन आसतना थंयसर उजव्याक आनी दाव्याक दोग जाण सोर आसले. उजवो सोर कुरीस आपणाचो कुरीस संपूर्ण तरान परिवर्तन करून सर्गराजा भितर सरता. जेजून सांगलें हांव सर्गराजांत म्हज्या राजांत भितर सरता आसतना तुजो उडास काडटलो म्हणून.
जेजूच्या दाव्याक आशिल्लो मनीस आपणाचो कुरीस घेवन कठिनायेचें जिवीत जियेता मात्र न्ही, तो आपणाकच होगडावन घेता. कशें जुदासाच्या जिवितांत कुरीस आयलो, ताणें जेजूक नेगार, ताणें जेजूक विकृत केलो. पूण जाल्यार ताका वाट आशिल्ली, जेजू थंय फाटीं येत आशिल्ले, पूण ताका मेळिल्ल्या कुर्सा मुखांतर ताणें जीवघात केलो, आपणाचो जीवच ताणें होगडायलो. सांत पेद्रू ताणेंय चूक केली, जेजूक ताणें नेगार केलो. ताकाय जुदासा बरी करी येता आशिल्लें, देदेस्पर जावन ताणें करूंक ना. बगार ताणें कितें केलें, सूख मागली, गळगळ्यान रडलो, जेजू थंय फाटीं आयलो. त्या कुर्सा मुखांतर ताका साल्वासांव मेळ्ळें. अशें म्हणटास मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता खुरीस एक कठिनायेची शिक्षेची एक हातेर जावन आशिल्लें. रोमागार केदाळे जुदेवांक आनी हेरांक कुर्सार मारताले, पूण रोमागारांकच कुर्सार मारिनातले. ते आमी पळयता. सांत पेद्रूक तांणी पांय वयर करून हात सेकला कुर्सावन ताका कुर्सायलो. सांत पावलाक तांणी कुर्सावना, कित्याक तो एक रोमागार जावन आशिल्लो आनी त्या देखून ताचें शीस तांणी कापलें आनी ताका मारतेर केलो. म्हणटच कठीण क्रूर रितीन एका सोराक नाटल्या क्रिमिनलाक जिवेश मारचें हातेर जावन आशिल्लें कुरीस. पूण जेजून कितें केलें, जेजूय ह्या कुर्सार मरण पावलो, पूण जाल्यार ताणें हो कुरीस एक क्रूर हातेर, मरणाचें क्रूर हातेर बदलावण केलें आपल्या जिवंतपणा मुखांतर आमकां सुमेस्तांक जावंक पावलें एक जैताचें साधन. त्या देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ करता आसतना पयल्या वाचपांत आमी पळयता कशें मोइजेन तो सोरोप, पितूळचो सोरोप उबारलो अरण्यांत आनी कोणाक विकाळ सोरपान साबलें. तांणी ह्या पितूळच्या सोरपाक पळयता आसतना ते वांचले, ते मरण पावोंक नात. तशेंच जेजू कितें म्हणटा निकोदेमसाक, मनशा पुताक अरण्यांत उबारलेल्या सोरपा बरी उबारतले आनी जो कोण ताका पळयता तो बचाव जातलो. त्या देखून ह्या संवसारांत जेजू आयलो देवाचो मोग दाखोवंक आमकां सुमेस्तांक. म्हणटच आपुणूच कुर्सार मेलो, आमकां फावो जावचें तें मरण जेजू कुर्सार मेलो. आमच्या पातकांक फावो जावचें तें क्रूर मरण जेजूच मेलो आनी आमकां सुमेस्तांक ताणें साल्वासांव हाडलें कुर्सा मुखांतर. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी जायतें सोंसता, जायते कश्ट आसात. दुबळिकाय आसा, करंदाय आसा, शेजाऱ्यांची विराराय आसा. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांतच जायतें सड उणें घडटा. थोडे फावटी आमकांच विकृत करतात, आमकां जिवितांत कठिनायेन पळयतात. आमच्या जिवितांत थोडे फावटी कुडीची अस्कतकाय आसा, पिडा शिडा आसा. आमच्या कुटुंबांत थोडे फावटी भुरगीं पिडेंत पडिल्लीं वळवळटात, आमच्या कुटुंबाचे सांदे वळवळटात. अशें म्हणटा आसतना जायते फावटी आमी दुकां गळयता. आमच्या तोंडार दुकां येवना जावंक पुरो, आमच्या दोळ्यांनी दुकां येना जावंक पुरो, पूण काळजांत आमी रडटा. पूण हर एका खुर्साक, हर एका कश्टाच्या त्या घडयेक आमी महत्व दिलें तर, एक अर्थ दिलो तर जावंक पावता खुरीस आमच्या जैताचें मेट. एक्झल्टेशन ऑफ द क्रॉस, खुर्साच्या जैताचें फेस्त म्हूण सांगल्यार इतलेंच. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत ह्या कुडींत आसता म्हणसर आमकां हर एका रितीचे कश्ट येतलेच, हर एका घडये. पूण केदळा आमी जेजू कुर्सार उमकळल्लो पळयता, थंयसर आमकां उजवाड मेळटा जिवंतपणाचो. जेजू जिवंत जाल्लोच ताणें आपले हात आनी पांय आनी खडवळ थोमासाक दाखयले आनी तो कितें म्हणलो,
पातये बागी जावन आसात, कोण पळय नासतना पातयेतले. म्हणटच आमच्या जिवितांत मोगळ भाव भयणीनो, आमी जर तर पातयेतांव खुर्साच्या त्या विशेष सक्तेक आमकां पावतलें तें मेळ आमच्या जिवंतपणान. हो संवसार नश्वर, हो संवसार थोड्या दिसांचो. हो संवसार आखेर जातास आमकां राखून आसा जेजू आपल्या दोनी हातांनी आमकां स्वागत करूं. आनी हे दोनी हात तो विस्तारायतना आमकां दिश्टीक पडटा तो खुरीस. खुर्सा मुखांत्र आमचें साल्वासांव, जेजू मुखांत्र आमकां सर्गींची वाट. मागीर आमी आयच्या दिसा ह्या उत्तीम दिसा खुर्साच्या जैताचे फेस्त आचार नासतना देवान आमकां दिवंक ती कृपा आमच्या सर्व कश्टां दुखां मुखांत्र आमी जैताचें मेट काडूंक आनी अशें सर्गींच्या राजाचें सूख जोडूंक. मागीर आमी आयच्या मिसाच्या वेळार ह्या कृपे खातीर देवान आमकां दिवंक तें बळ, ती घटाय आमचो सदांचो खुरीस वोवून जेजूचो पाटलाव करूंक आनी सर्गींच्या त्या वाटे कुशीन समकोवंक. आमेन.